चवथी निमतान जे नाल आसा ते सवाय जाल्ले. सो आतां चवथ ऑलमोस्ट 5 दीस जाले, 7 दीस मागीर. सो रेटीन कितें चेंजीस जातले? पयल्यान पयलीं आमच्या कॉर्पोरेशनान जी सेवा दिली लोकांक लागून, म्हणजे जे नाल्ल सवाय करून विकले, हेका लागून आमकां खूब अशे प्रतिसाद येयलो लोकां कडसून की आमकां बरें तुमी सर्वीस दिली. हेका लागून आमकांय बी बरें दिसलें की आमचे खंय तरी कामाचो मोबदलो लोकांक पब्लिकाक मेळ्ळो म्हणून. आनी अशे तरेची जर सेवा लोकांक जर जायी आमच्या कडसून जाल्यार ती आमी कंटिन्यूय करूंक शकता. आमी डिसिजन अजून घेवंक ना कंटिन्यू करपाचें, पूण आमी करूंक शकता. सरकाराच्या मान्यतेन आमी तें करूंकय शकता. तर आमकां असो अनुभव येयलो की जो नाल्ल आमी म्हणटाले की नाल्ल आमच्या गोंयचोच आमी नाल्ल आमी खाता, पण तशें बिलकूल ना. कित्याक आमकां असो अनुभव येयलो की बरो राज्यांसून आमकां सगळो नाल्ल आहा तो आवक करचो पडटा, इम्पोर्ट करचो पडटा. आनी आमच्या ह्या राज्यान जितलो पळय नाल्ल सोंपता तो चडसो नाल्ल आसता तो भायलो आसता. पूण आमी आमच्या लोकां खातीर कित्याक हे सवाय हाडून दिवचे न्हू, असो एक आमच्या भितर एक विचार येयल्लो आहा. पूण आमी विचार असो केला, हो विचार आमी कन्फर्म करून हे बिजनेस जे आसा ते आमी फ्लो आमी असो चालू दवरतले. आनी हॉर्टिकल्चराक हाडून तो आमी लोकांक कमीत कमी दरान आमी दिवपाचो प्रयत्न चालू दवरतले. अशी कितली रिक्वायरमेंट अशी गोंयकारांक? आमी आतां सद्या पळय विदीन द स्पॅन ऑफ 12-13 दिसाच्या भितर आमी 75,000 नाल्ल सोंपयलो. 3 लॉट हाडले आमी, 25-25 वर्सात 3 लॉट हाडले आनी तिनूय लॉट सोंपले. आनी बरोचसो लोकां कडसून बरे आमकां रिमार्क येयले की बरें केलां म्हणून. आनी अशे तरेचे जे म्हणजे एक कमी दरान जे मेळ्ळें तें सॅटिस्फॅक्शन आमच्या गरीब लोकांकूय मेळ्ळें. आनी अशें रिक्वायरमेंट जर आसा म्हणजे मंथली कितले कन्जम्पशन आसतलें आमी हाडल्या नंतर कळटलें. आतां आमी 10 दिसांक जर 10 ते 12 दिसांनी 75,000 सोंपयले. आनी अशें जर प्रत्येक जर आमकां लाखांनी लागूंक शकता. तितले मागीर आमकां तो इम्पोर्ट करपाक लागून आमकां दुसरे 2-3 सोर्स पळोवचे पडटले. हे सगळे भाशेन आमकां स्टडी करची पडटली. स्टडी करून आमी कंटिन्यू दवरपाक जाय जाल्यार आमी लोकांच्या सेवे खातीर हे दवरता. बरें.